I am the youngest in this family. Youngest कवळेकर. म्हजें नाव अक्षदा कवळेकर. हांव पणजे रावतां. हांव हांगासली नात अनंत कुंडेकराची नात आनी आय एम द थर्ड ऑफ फोर्थ जनरेशन हियर. हांव जशें म्हाका टायम मेळटा हांव तशें हांगा पावता. म्हणजे कितें ना कितें सण आसता म्हणजे पुजा बीन आसत जाल्यार. आनी आमी ल्हान आसतना हांगा येतालीं. आमी पयलीं आमगेर पयलीं अशी लायनी लागताल्यो मकर पळोवपाक स्पेशली. म्हणजे म्हजो जो दुसरो आजो आसा तो करतालो. हांगा इतली लायन लागताली की म्हणजे शिपयार्डा कडेन थंयच्यान लायन लागताली पळोवपाक. पण आतां जशें जनरेशन चेंज जाता तशें सगळें बदलत गेल्लें. सो आतां तशें जायना कित्याक सगळीं कामाक आसता आपल्या. सो तशें आतां जायना. बट आय रियली एन्जॉय हियर कमिंग. कित्याक असले राजआंगणाचें घर तुका आनी खंयच पळोवपाक मेळचें ना मेन म्हटल्यार. आनी हांव प्राउडली म्हज्या फ्रेंड्सांक सुद्दां सांगता की म्हजें मामालें घर आसा तें राजआंगणाचें आसा आनी आजून तशेंच आसा. आनी टचवूड हे अशेंच आसूनी कित्याक म्हजे दोन फॅमिली कवळेकर आनी कुंडेकर दोनूय म्हजे मामाच आसा. सो ते पयलींच्यान जे चलत आयलां. सो हे फुडें सुद्दां आमी आमचे आतां धाकटे भावाची भुरगीं आसा तेंच्यांनी सुद्दां हे जनरेशन अशेंच चालू दवरचें. सो गणपती बाप्पा मोरया. थँक्यू. नमस्कार, हांव ममता कवलेकर. हांव हांगाची चेडू जावन आसा, नात जावन आसा आनी हांव फोर्थ जनरेशन हे घराचें. सो हांव जेन्ना जाला तेन्नासून आमी पळयता हांगा कशी सेलिब्रेट करताली ती. पयलीं आमगेर हांगा मकरा करताली बट आतां सिन्स ट्रेंड चेंज जायत आहा तशें आमचें डेकोरेशनूय आमी चेंज करीत आला. पूण जशें आमी सेलिब्रेट करता पळय सगळी एक जावन ते कंटिन्यू आसा. फकत जे आमी डेकोरेशन करताली ती चेंज जाला बिकॉज ऑफ द ट्रेंड. अदरवायज सगळे सेम चालूच आसा. सगळी एक जावन मेळटात, नेवऱ्यो करतात, लाडू करतात, मागीर आमगे मोदक करता, मागीर भजन आसता, आरती सगळे ते पयलींच्यान जे कशें आसताले पळय तशेंच आसा. फकत डेकोरेशन हे चेंज जाल्लें आसा. आनी हांव अशें हे करता कित्याक मुखारूय आमी अशीच सेलिब्रेट करतली गणेश चतुर्थी. हॅपी गणेश चतुर्थी टू ऑल. थँक्यू. माझे नाव संकेत कवळेकर आणि हे आमचे 2 गणपतीचो हे आमचे साजरो करता. आमी सारखे उमेदीन साजरो करता. आमी 4-5 म्हयन्या पयलीं हे डेकोरेशन कितें करपाचें, कितें हाडपाचें, कितें ना, खंय लायट घालपाची आमी पयलींच डिसायड करून दवरता. आनी म्हणजे आमची सगळीं वांगडाच आमी बसता, जेयता, खाता. ती पळोवन खूब उमेद येता. म्हजें नाव रुही कुंडेकर. हांव ह्या थर्ड जनरेशनाची सून. अनंत अजी कुंडेकराची हांव नात सून. सो तुमकां सांगल्या प्रमाणे जशें की एवरी डे लायक कितें आमी सोशल मिडियाचेर पोस्ट करता, स्टोरीज आसूं कितें आसूं, सदांच म्हाका विचारता की तुमचे 2 गणपती कशे. तर मागीर म्हणटा की बाबा आमचें अशें आसा की 2 गणपती ह्या खातीर की हांव ऑलरेडी हांगा एक माव आनी भयणीचो गणपती आनी म्हाजो भावाचो गणपती. सो एसएसटी प्रमाणे आयज कळ्ळें की एक्चुअल स्टोरी कितें ती. सदांच म्हणटाले की भाव आनी भयणीन गणपती हांगा पुजताली. थँक्यू. म्हजें नांव आसा दिप्ती कुंडेकर. ह्या घरांतले एक सून. कुंडेकराची हांव थर्ड जनरेशनाची सून. हांगासर सगळीं जाणां म्हणटात की हे 2 गणपती कित्याक पुजता. आतां तुमकां मुखार एक कळयलें आसा की हे 2 गणपती आमी कित्या खातीर पुजता. पण हे 2 गणपती जावन आसून सुद्दां आमी एक गणपती कसो आमी सेलिब्रेट करता. आनी आमची अशी ह्या इच्छा आसा की हो गणपती आमी फुडें असोच व्हरचो. आनी आमी जशी आमची सून आसा आमी ह्या घरांतली पण तरी सुद्दां आमी एक चेडवां कशें आमच्या कडेन हे वागणूक दिता. आनी आमी ही अशीच फुडें आमी सून सुद्दां आमी फुडें अशीच व्हरतली अशी तुमच्या कडल्यान आशा करता. थँक्यू. माझे नाव शनाया कवलेकर. हांव हे 4th जनरेचे कवलेकर फॅमिलीचे. थँक्यू. हॅपी गणेश. नमस्कार सगळ्यांक. हांव नेहा कवलेकर आनी हांव प्रितीदास कवळेकराची नात सून. सो सगळ्यांनी सांगले त्या प्रमाणे आता जशें हांव सोशल मिडियाचेर एवरी टायम आता गणपतीचे जेन्ना फोटो घालताले, इवन जेन्ना म्हाका किरणान विचारले की तुमचो 2 गणपती कसो गो नेहा. सो हांवें म्हटलें ताका की आतां हांव ह्या घरान लग्न जावन 8 वर्सां जालीं आनी म्हाका इतली हिस्ट्री खबर ना पयलींची. सो हांवें म्हटलें म्हाजी सासू आसा चाची, तांकां म्हटलें तुमी यो विजीट करा आनी सगळ्यांक म्हणलें तुमच्या कडेन एक न्यूज पावोवपाची लायक आमी 2 गणपती कित्याक दवरता ती. सो आयज आमच्या काकान चाचीन सगळ्यांनी जशें सांगलें सो ही आमची हिस्ट्री की आमी गणपती 2 कित्याक दवरता. सो आय एम प्राऊड ऑफ बीइंग अ डॉटर इन लॉ ऑफ कवलेकर अँड कुंडेकर्स हाऊस.
माझे नाव नमस्कार, माझे नाव अभिषेक कोणेकर. हांव ह्या घराचो 3rd जनरेशन जावन आसा आणि अनंत कुंडेकर म्हाजो आजो. तो मी इतली वर्सां गणपती पुजता, कोणेकर आनी कवळेकर. सो आमी आनंदान आमची उत्सुकतान आमी इतली उमेदीन साजरे करता चवथ आमची. आणि आमी आमकां खूब हांगा मजा येता. आणि ह्या घरान ऑलमोस्ट 45 to 50 लोक रावता. सो आमकां अशी खूब आनी चवथ केन्ना कापाता अशें आमकां कांयच जाणून येना. सो आमी जशी चवथ कापाता विसर्जन जावन आमकां अशी उत्सुकता फुडली चवथ केन्ना ते इतली उत्साह आसता. आणि आमी हांगा धूमधडाकान अशें खूब मजा करून आमी चवथ साजरो करता. थँक्यू. प्रीतीदास कवळेकराची नाचसून श्रेया कवळेकर. म्हाका लग्न जावन 13 वर्सां अप्रॉक्सिमेट जाली आसतली. हे 13 वर्सांनी हे जे गणपतीचे पूजन आसा हांगासर 2 गणपतीचे अशेंच चालू आसा. आणि इतके बरे भशेन आमी नाचून जावन म्हाका हांगा भुरग्याच्या भशेन म्हाजी चली कशी कुणेकर आनी कवळेकरांची हांव अशें हांगा वावरतात म्हाका सगळे. आणि तुमच्या निमित्तान आमची ही जी हिस्ट्री आसा, प्रिवियस एन्शंट हिस्ट्री आसा, तुमच्या मेरेन पावली. तुमच्या सगळ्या ह्या जगाक कळ्ळें की आमचे हे 2 गणपती हांगासर कशे पुजतात आणि आमी सगळी कशी एकामेकाक सगळी वांगडा एक फॅमिली कशी रावतात हे आमकां खूब बरें दिसलें. थँक्यू सो मच. नमस्कार, म्हजें नांव महिमा कवळेकर. हांव प्रीतीदास कवळेकराची नात आनी पंढरी म्हजो ग्रेट ग्रँडफादर. तर आमी जेन्ना सोशल मिडियाचेर बीन घालता हे 2 गणपतीचे फोटो, तेन्ना आमकां खूब जाणां लोक विचारतात की तुमचे 2 गणपती कशे कितें काय म्हणून. आयज तुमच्या माध्यमांतल्यान ही स्टोरी लोकां मेरेन पावतली. त्या खातीर तुमकां पयलीं देव बरें करूं म्हणटा. आनी जेन्ना गणपतीच्या बद्दल उलयता तेन्ना एवरी चवथीक आमी एक आतुरतायेन वाट पळयता. आमची म्हटल्यार एक परंपरा कशी चालू आसा. एक 70 वर्सां सुमार चालूच आसा ही परंपरा. आनी आतां जशी सांगल्या ते भशेन हिस्ट्री ती लोकां मुखार पावतली म्हणून आमकां आयज अभिमान दिसता. देव बरें करूं. हांव दिलीप कुंडेकर, कुंडेकर फॅमिलीचो एक मेंबर. म्हणटकूच आतां सुरवात करप म्हणल्यार पयलीं पासून आमच्या घरान कुंडेकर आनी कवळेकर कुटुंब हे एकूच फॅमिलीक रावता. म्हागेलो बापूय हो अनंत कुंडेकर हो ह्या कवळेकर कुटुंबाचो तेंगेलो भाचो. आनी तो ल्हानपणा पासून तो भाचो ह्याच घरान ल्हानाचो व्हडलो जालो आनी आमी सगळे ह्याच घरान रावताले. म्हणून तेन्ना कितें जालें, तेन्ना एकूच आमच्या घरान एकूच गणपती पुजतालो म्हणटकूच कवळेकाराचो. बरें पयलीं म्हणल्यार खूब पयलीं आमकां तें खबर जाना. मे बी इवन 80 years बॅक. म्हणटकूच तेजे नंतर कांय तेंप अशें गेलें बरें. आनी तेजे नंतर अशें जालें की आमच्या शेजाऱ्यांक थोड्यांक दिसलें की कुणेकर आनी कवळेकर एकूच कित्याक, कुणेकर एक फॅमिली आनी सेपरेट कम्युनिटी आसा. मागीर तेंच्यांनी आमच्या घरान एक वर्सा गणपती दवरलो आनी आमी तो सांगता म्हणल्यार तो आमी तो आनी तेंच्यान टॅग मारलो आयलो की इट इज अनंत कुंडेकर. म्हाज्या बापाचें नांव लावन बरयलें म्हणून आमकां म्हणून आमचो गणपती म्हणून. पूण आमी तो वर्सा तो गणपती पुजलो ना. कित्याक आमकां दिसतालें की एका घरान 2 गणपती कित्याक, तेन्ना एकूच गणपती आसा तोच पुरो आमकां अशें हे विचारान आमी तो गणपती पुजलो ना. आनी तो गणपती आमी आमचो मुख्य गणपती आसा तेजे वांगडा विसर्जन बीन केलें ना. तो गणपती काडल्यान आमी आमचो माळो आसा, माळेर म्हणटा आमी ताका, ते आमी ते व्हडली पाटी आसा तेजेर दवरलो. पूण एक 2-3 वर्सां नंतर आमकां मातसो तो एक सिग्नल दिवपाक लागलो की कितें तरी जावपाक लागलें अशें. पूण तेन्ना आमी म्हज्या आई बाबान प्रसाद घेतलो. प्रसाद सांगता तुमच्या घरान तुमच्या घरान देव येयल्लो आसलो, तुमी तेच्या तसोच खंय तरी असो अंधान तरी दवरलेलो आसा. तेन्ना पळय कोण तो. आनी त्या प्रमाणे ताची कितें तरी फुडलो उपाय करपाक जाय. त्या प्रमाणे कितें जालें मागीर आमी परतो विचार. तेन्ना आमकां लक्षांत आयलें की तो गणपती आमचेर कोणें दवरलेलो तो तसो आसा. आनी मागीर आमी परतो प्रसाद पाकी घेवन तो मागीर विधीपूर्वक म्हणटकूच आमचो हे गणपती पुजता तेजे बरोबर तेचें विसर्जन केलें. आनी तेजे नंतर फुडल्या वर्सांसून आमी आमचो असो कुंडेकर फॅमिलीचो असो एक गणपती त्या वर्साच्यान पुजपाक लागलो. आतां ही गजालूच जाता. आमचो गणपती पुजपाक एक सादारणशी एक 55 years जातली. तेन्ना हे अशीच परंपरा चालूच आसा. जरी आमी गणपती 2 पुजता खरें, पूण आमी सगळे कुंडेकर आनी कवळेकर फॅमिली ही एकूच फॅमिली जावन अशें आमी हो उत्सव अशे तरेन आमी साजरो करता की हो एक आमचो असो सार्वजनीक गणपती अशें आमी एकाचे 2 गणपती पुजता. आनी खूब लोक आमचे वाचपकार विचारता, शेरे जारे विचारता आमकां की तुमच्या घरान 2 गणपती कित्याक अशें सांगून प्रत्येकाक कोण विचारता आमी सांगत येयल्लें आसा. आयज आमकां योग केल्लें आसा. त्या प्रमाणे एक आमचे
तुमी आयल्या उपरांत ओके आमी आतां आमचें मत कितें आसा तें तुमकां सांगलें आसा की हेजे फाटलें बॅकग्रावंड कितें हिस्ट्री कितें तें तुमकां कळटलें आतां आनी काय आनी म्हळ्यार हो गणपती उत्सव आमी बरें धुमधडाक्यान साजरो करता. नमस्कार, म्हजें नांव सुकांती कवळेकर. हांव प्रितीदास कवळेकराची सून आनी पंढरी कवळेकराची नातसून. आनी आमची ही पयली सगळी फॅमिली कुंडयकर आनी कवळेकर. आमचे गणपती हे दोन गणपतीची एक थोडी स्टोरी आसा ती मातशी रावन सांगता तुमकां. पूण आमच्या हांगा पयलीं कितें जातालें, खूब अशी फेमस आशिल्लें घर आनी व्हडले व्हडले देखावे करताले. ते देखावे पळोवपाक अशी लायन व्हडली रस्त्यार लागताली खंय आनी खूब लोक येतालो हांगा गणपती पळोवपाक आनी ती चित्र पळोवपाक. तेन्ना साकून आमचें घर हें फेमस आसा. आनी आतां सुद्दां आमी इतली ते पयलींच्या सारकीच म्हण देखावे करिना, पूण अशें आमचे भशेन देखावे करून खूब अशी मजा करता दोनूय कुटुंब. आनी इतली सारकी आमी मजेन रावता की केन्ना ही आमची चवथ येतली आनी आमी सगळीं खूब वर्सां पासून आतां हें इतलें आमचें चलता तरी सुद्दां आमी इतली सामकी आमकां हें दिसता की आतुरता आसता चवथीची. आनी आमी अशी मेळून मिसळून खूब रावता, सगळीं एक अशी फॅमिली आनी बरी करून अशी रावता.